Book of Psalm 24 verse 1. The earth is the Lord in His all fullness. प्रीतम सर्वेश्वराच्या मोहिमेन बोलल्या. प्रीतम सर्वेश्वराची मोहिमेन बोलल्या. हे वेळार हे पवित्र मंदिर देवाची मोहिमेन बोलला. बाबातान दुनियाच्या दुनियात नमस्कार करूया. Let your glory over the earth. तुझी महिमा पृथ्वीचेर पोचडू दी. तुझो उजवाड मनशांचेर फांकू दी. तुझी शक्ती आनी बळ दुनियाची दुनिया आमकां मेळूं दी. धाड तुजो आत्मो, धाड तुजो आत्मो आनी पृथ्वीचें रूप नवें कर. धाड तुजो आत्मो तुका बसलेलीं मनां काळजां कूड आत्मो नवी जावं दी. Hallelujah. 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 Soglatus virta Sorbitumici Sushibakanaram kasanta Jibashinudo Sundiran burun nedoita Somiaci moima Prythmicir porzolta Tu povitatmo Ai sogleakus virta Ai sogleakus virta Sur prythmicir Sur prythmicir जशी बाकणाराम का सांगता
Sebaknar amka sangta Jebashirudo Samdiran Gurunedida Samdiran Gurunedida Tushi Sumechi Moima Tushi Sumiachi Moima Ritumechir Porzolda Ritumechir Porzolda दुनिया ही पृथ्वी झाडांनी डोंगरांनी न्हंयांनी सागरांत तुवें नटयल्या फुलांनी आनी फळांनी घसघशीत सुंगरल्या हे मळब नोकेत्रांनी चंद्रिमान सुर्यान तारांनी रंगयलां दर्यान उदक ना ते दर्याक दर्या म्हणूंक शकना न्हंयत उदक ना तिका न्हंय म्हणूंक शकना झरीन उदक ना तिका झर म्हणूंक फावना उदक झरीक उदक न्हंयत उदक दर्याक सोबाय हाडटा तशी तुजो आत्मो क्रिस्ती जिवितान सोबाय हाडटा तुजो आत्मो क्रिस्ती जिवीत रंगयता तुका जिवे देवाक बुजतना देवूय तुजी शक्ती तुज्या आत्म्याची म्हज्या काळजान म्हज्या मनान म्हज्या जिवितान म्हज्या वावरान देवूय शक्ती तुज्या पवित्र आत्म्याची हालेलुया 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 ओ पवित्र आत्मा म्हज्या काळजांत तूं स्विरता ओलायन म्हज्या तुजें बाकणार आमकां सांगता जे भाशेन उदक समदिरान भरून नेटयता तशी सोम्याची मोहिमा पृथ्वीचेर पोरजोळटा ओ पवित्र आत्मा म्हज्या काळजान फिरता म्हज्या काळजान तूं फिरता खोरायेन म्हज्या खोरायेन म्हज्या जशें बाकणार आमकां सांगता जशें बाकणार आमकां सांगता जे भाशेन उदक जे भाशेन उदक समदिरान भरून नेटयता समदिरान भरून नेटयता तशी सोम्याची महिमा तशी सोम्याची महिमा पृथ्वीचेर पोरजोळटा पृथ्वीचेर पोरजोळटा
Let the Holy Spirit move. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या आमच्या मनानी हे वेळार ह्या तुका बुसल्यांक जी मनान खासा बोर तुजी शक्ती बोर तुझ्या सर्गावेल्या देण्यानी हे पवित्र आत्मे म्हज्या मनानी हे पवित्र आत्म्या तुझे बाणार तुझी देणी घेऊन ये एक एकटे सभे तुझे बाबा बहिणी सभे हे वेळार रावून घे पवित्र आत्मा आमच्या मोदल्यान स्विरता sobie się bakna ramka santa ci bashirudo sundiran boron nedoida to ci samiaci moima Ritmici polzolna O povitatmo Ai sogle kusvirta Ai sogle kusvirta Sur ritmici Jashim bakna ramka santa Chibakna ramka santa Jibashirudo Sundiran borun neduita Sundiran borun neduita Tushi sumiachi mahima Tushi sumiachi mahima Ritmechir ball solta Ritmechir ball solta Shara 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 Hare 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 Hallelujah.
Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. दोन्ही हात उभारून हालेलुया Hallelujah. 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 भावनो भयणो पवित्र पुस्तक सांगता ते भाशेन देवान मनशाक कसलो रचलो कसलो मातयेचो. मातयेचो लोखणाचो रचूंक ना लोखणाचो रचलो कितें जाता आहली मनशाक कळम येता आहली कित्याक येता आहली कळम येता आहली कित्याक मनीस कळम दर्यान वयता आहलो पूण देवान मनशाक मातयेचो रचलो आनी देखून परतून मनशाची कितें जाता माती धूल आनीक माती हालेलुया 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 Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. आनी धूल आनी माती ही धूल आनी मातयेन देवान आपलो आत्मो घातलो देवान आपलो आत्मो आत्मो घातलो आनी आत्मो एका स्वासा वरवीं घातलो कित्या वरवीं घातलो श्वासा. स्वासा वरवीं उस्कार म्हणटा आमी स्वासा वरवीं घातलो पळयात पळयत पुस्तक कितें करात देव मनशाक रोसता आनी मनशाच्या नाकाच्या फुडांनी स्वास घालता मागीर आपलो आत्मो घालता आपलें जिवीत घालता आपलें देवपण घालता आपलें कितें आसलें तें मनशाक दिता हालेलुया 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 जायते फावटी आमची जाणटी कोण कोण सांगता फादर म्हाका म्हजी शेमायन हें दवरलां शेमायन मेली पूण शेमायन म्हाका भांगर दवरलां शेमायन म्हाका बाट दवरलां शेमायन म्हाका घर दवरलां कितें तरी आपल्या लागीं आसलें तें म्हाका दवरलां तशें देवान मनशाक एक व्हडलें देणें दवरलां तें म्हळ्यार आपलो आत्मो प्रेज लॉर्ड हालेलुया हालेलुया Hallelujah. उत्पत्तीचें पुस्तक 2:20 सोत आनी वाचूया पेज नंबर 3 तेन्ना सर्वेस्परा देवान जमनी वेली माती घेवन जमणी वेली कितें घेतली माती घेतली कितें घेतली माती माती माड धूल गोबोर सगळें तितून येता तें घेतलें मारिया पेज नंबर 3 मेळ्ळें ओके वर्स 6 ऑनवर्ड मागीर आणि ताणे ताच्या नाकाच्या पुंड्यानी जिविताचो श्वास घालो. जिविताचो श्वास घातलो म्हणून हें दाखयता मनशाच्या जिविताचो उरूम कोण देव. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया आनी देव जर मनशाच्या जिविताचो उरूम जाल्यार शेवट कोण जावं जाय देव. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मनीस शेवट न्हय देव तर मनशाक जिवी दिता जाल्यार काडपाचो अधिकार मनशा लागीं ना जाचे लागीं दिवपाचो अधिकार आसा ताचेच लागीं कितें अधिकार आसा काडपाचो अधिकार आसा जाचे लागीं दिवपाचो अधिकार ना ताचे लागीं काडपाचो अधिकार ना कोणूय भुरग्याक जिवेशी मारता कोणूय जाणट्यांक जिवेशी उपाशी दवरून मारूंक सोदता कोणूय वीख पिवंक सोदता गोड घेवंक सोदता डेटॉल रेटॉल पेट्रोल पिवन जीव काबार करूंक सोदता जिवीत तुजें न्हय तें काडपाचो तुका कसलोच अधिकार ना कित्याक जिविताचो दोनी जिविताचो उरूम आनी जिविताचो शेवट देव हालेलुया हालेलुया
व्हडल्यान हालेलुया. हे जिवीत देवान आमकां दिला देखून हालेलुया. हे वेळार कितलींच भुरग्यांक एबॉर्शन करून घेवन गेल्ले आसात तांचे खातीर तांकां उजवाड दी म्हण हालेलुया. हे वेळार कितली तरणाटी जिवीत वगडावंक सोदता, सोरो ड्रग्स गोड घेवन बांयत उडकी मारून जावं एक वेळार आपणाकूच उजवा घालून जिवीत सोंपोवंक सोदतल्यांक देवाक उबारून म्हणे हालेलुया. हालेलुया. हे वेळार चिंतनाचे भारार आसात, कोश्टांक त्रासांत सांपडल्यात आनी कितें करचें तें नको असे भावा भयणांक जेजूशी दवरून म्हणे हालेलुया. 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 म्हणटा बाबा न्हू हिब्रू भाशेन ताका म्हणटा रुहा. रुहा कितें म्हणटात? रुहा. बाबा न्हू एका दिसाक म्हाका एका हॉस्पिटलान व्हेलो. एका हॉस्पिटलान व्हेलो आनी तांगेर जायत्या दिसांनी जायत्या वर्सांनी तांगेर भुरगीं जाल्लीं आनी मागणें करून तांगे मागण्या वरवीं तांगेर भुरगीं जाता आसतना 2 जाण जालीं, जोवडी जालीं आनीक जोवणी भुरगीं जालीं पूण भुरग्यांची दोगूय भुरगीं वाटोवपाची कसलीच परिस्थिती नासली. दोतोरान सांगलें ही दोगूय भुरगीं कितेंय केलें म्हूण कितें जावचें ना, साल्वार जावचें नात. कितेंय केलें म्हूण ही दोगूय भुरगीं म्हणलें एकटें लागून भुरगें साल्वार जावचें ना. आनी मागीर म्हाका हॉस्पिटलान व्हेलो आनी अशें सांगलें फादर कितेंय कर पूण देवान 2 भुरगीं दिल्लीं. देवाक जाय जाल्यार आमकां एक तरी दवर म्हूण सांग. कितें देवाक जाय जाल्यार आमकां एक तरी दवर म्हूण सांग. कितल्या वर्सांनी आमगेर भुरगीं जाल्लीं आनी भुरगीं जाल्यार आमी संतोसलीं फादर. पूण दोतोरान सांगलां एक भुरगें सारकें हेजेर आहा आनी दुसरें भुरगें केन्ना कितें जायत म्हूण सांगूंक जायना. आनी वचत जाल्यार हांव वचचे पयलें एक भुरगें वंतल्लें. हांव हॉस्पिटलान पावूंकूच ना. एक भुरगें वंतल्लें आनी कांय घडयांनी म्हूण लागलें हें दुसरेंय भुरगें बी कितें जातलें तेजें कांय ना, हें दुसरें भुरगें बी वंततलें. आतां देवा कडेन माग न्हू एक तूं तेका आतां एकट्याक तूं दवर म्हणून तुवें माग आमी मागो बाय तुवें माग. आनी वेता आसतना अशें मागणें करीत गेलीं आनी त्या हॉस्पिटलान भितर सरलो. देवा हांव खूंय भितर सोदता नको कित्याक एका भुरग्याची खबर मेळ्ळी एक भुरगें कितें जालां म्हूण वंतल्ला म्हूण हे संवसाराक मेलें म्हूण. आनी मागीर हांव गेलो आनी त्या भुरग्याक हांवें फादर तेका बातीम दी कित्याक मोदचे आदी बातीम दी. आनी आतां त्या भुरग्याक नांव कितें दिवं. आनी आतां हांव हें जालो की एक मेला आनी एक मोदचे वाटेर आसा. हांवें मातशें तेंचें दूख पळोवन म्हाका मातशें दूख जालें आनी त्या वेळार हांवें रोखडोच भितर सरलो आनी तेका त्या भुरग्याक नांव दिलें. नांव दिलें आनी बातीम दिलो आनी कितें नांव दिलें म्हाका खबर ना. आनी त्या भुरग्याक हांवें नांव दिलें रुहा. त्या वेळार म्हजे पवित्र आत्मेचे परमाणे नांव आयलें रुहा. कितें नांव आयलें? रुहा. हांवें म्हणलें रुहा आय बॅप्टायज यू नेम ऑफ फादर सन एंड द होली स्पिरीट. रुहा हांव तुका बातीम दितां बाबाची पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी. आनी दोतोर सांगता कांय घडये उरल्यात कितें जावपाच्यो ह्या संवसाराक सोंपपाचें. आनी त्या भुरग्याक रुहा म्हूण नांव दिलें बातीम दिलो आनी म्हळें एक अर्देवर त्या हॉस्पिटलान बसलो दिमेर रावलो आनी मागणें करूं लागलो. कित्याक मागणें कोत्ता कोत्ता एक फावट बातीम दिनाका न्हू त्या भुरग्याचो स्वास पड आसलो. स्वास आसलो हुस्कार घेवपाची तेजी आतां सगळें गेल्लें काबार जाल्लें. तो हुस्कार ताका परतून आयलो आनी आयज लेकून हें भुरगें जियेता. त्या भुरग्या खातीर देवाक आमी आर्गां दिवन म्हणया हालेलुया. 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 हालेलुया.
आनी मागीर कांय दिसांनी फादर त्या भुरग्याक नांव कितें दिलें तुवें हांवें म्हळें ताका नांव दिलें हिब्रू भाशेन रुहा मिन्स स्वास कितें स्वास आनी कोणागे स्वास देवागेलो स्वास आनी देवा सांगून येयलो न्हू थिंगा देवा हो स्वास कोणा गेलो तुगेलो आनी तुका जाय जाल्यार तो कितें कर दवर हो देवाक सांगून येयलो त्या वेळार देवा हो स्वास तुजो आनी हो स्वास तुका जाय जाल्यार तूं कितें कर कंटिन्यू कर दवर नाल्यार तुजी खुशी पूण बाबा न्हू देवाचो आत्मो देवीक जिवीत म्हळ्यार देवाचो आत्मो रुहा ह्या मातयेन देवान स्वास घातलो तो रुहा देवान हे मातयेन आपलो आत्मो घातलो तो रुहा आनी हिब्रू भाशेन ताका रुहा म्हणटात इंग्लिशीन ताका म्हणटले ब्रेथ ब्रेथ कोंकणी भाशेन म्हणटा आमी स्वास उस्कार आनी हो देवाचो उस्कार घेवन मागीर हो मनीस कितें जालें कंटिन्यू करा बस 6 आनी असो मनीस एक जिवो प्राणी जालो आनी असो मनीस एक जिवो प्राणी जालो हालेलुया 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 बट बाबर न्हू दर दिसाक दर घडयेक बरें कोण आयकला तुमी कोणें 10 दीस स्वास घेवपाची हॉलिडे केल्ली कोणें आयकल्या घेशात वयतलीं रोकडाच आं हो स्वास 10 दीस 10 मिनटां लेगून घेनासतना रावपाक पूण मनशाक एक एक घडी देवाच्या स्वासाची गरज एक घडी देवाच्या स्वासाची गरज म्हणल्यार देवाची आमकां गरज हालेलुया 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 म्हणटरी तूं बारा कडेन आसूं तूं घरा कडेन आसूं तूं इगोजीन आसूं तूं दोंगरार आसूं तूं मळबार आसूं तूं दोतोरीच्या पोटान आसूं खंयसर तूं आसूं ह्या स्वासाची मनशाक गरज आनी देखून देव हो स्वास मनशाक दिता देव हो स्वास मनशाक दिता उरलेल्यो वस्तू देव दिता पूण आतां बाबा न्हू मनशाक आयज ही सक्तीची गरज आयजूय बी ही स्वासाची मनशाक गरज आनी तो स्वास म्हणल्यार देवाचो पवित्र आत्मो पवित्र आत्मो पवित्र आत्मो हालेलुया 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 आनी पवित्र आत्मो कोण एक शक्ती बळ उजवाड जाणवाय म्हणून आमी गीत गायलें दर्यान उदक ना ताका दर्या म्हणून येता ना दर्यान उदक ना नुस्तें काय बरें पोंवता पयलीं हांवें होय मनशां न्हिदल्यात ती बी जाल्यार दर्यान उदक ना व्हडल्या कासाचें नुस्तें पोंवता गरोवपा विशयांत सायमन म्हणटरी दर्यान उदक ना त्या दर्याक सोबाय दर्यांक उदक आसा तेतून नुस्तें ना त्या दर्याक सोबाय पूण बाबा न्हू आमच्या क्रिस्ती जिवितान जिवीत आसल्यार पुरो न्हू हें पवित्र आत्म्याचें उदक आसपाची गरज आनी ह्या पवित्र आत्म्याची देणे आमच्या जिवितान ना जाल्यार ह्या जिवितान कसलोच अर्थ आनी कुशालकाय ना प्रेज लॉर्ड हालेलुया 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 जेजू ही शक्ती एक एकट्याक आमकां बसयता ह्या पवित्र आत्म्याची शक्ती एक एकट्याक कितें करता बसयता उक्तें करात लूक चॅप्टर 24 लुकास वर्तमान 24 वडी
49. Page number 1000. 1915. पळयात म्हज्या बापान भासायला ते हांव तुमचेर धाडसो आसा. म्हणजे बापायन तुमकां कितें बसयला? पवित्र आत्मा आत्मा बसयला. तो पवित्र आत्मा हांव कितें करतलो? तुमचेर धाडटलो. पेज नंबर 1915 verse 49. पळयात सगळीं बरोबर. पळयात म्हज्या बापान बापायन बसयला ते हांव तुमचेर धाडचो आसा. म्हणटकूच म्हणटच स्वर्गावेले स्वर्गावेले सोक्तीन शक्तीत तुम्ही तुम्ही बरोसूर बरोसर शारांत रावात. घरांत रावात. देवाची सुक्ती, देवाचे बळ आपोस्तांक ताणें बसयलें आनी आपोस्तांची ताणें धाडलें. हालेलुया, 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 हालेलुया. जेजूचें कार्य, जेजूचें मिसाव निमणी वोस आमकां एक एकट्याक दिवंक ते म्हळ्यार पवित्र आत्मो. हे पवित्र आत्मो आपोस्तांचेर आंकवार मारेचेर केन्ना देंवलो? केन्ना देंवलो? ही सगळीं मागणें कोत्तालीं. कोण मागणें कोत्तालीं? सीस, आपोस, आंकवार मारिया सांगाताक मागणें कोत्तालीं. आनी मागणें कोत्ता आसतना तांचेर कोण देंवलो? पोनवास्या दिसाक पेंटाकोस. पेंटा मीन्स 50. ते उक्ते करात. धर्मजाचो इतिहास 2 विसूर वडी 1 onward. Page number 1976. आमचे मदल्या दोन एकल्याच्या No. Chapter 2 verse 1. 50व्या दिसाच्या उत्सवाच्या समयार ती सगळी एकेच स्वाते जमलेली असली. एके सुवातेर जमलोले असली. कितें? जेवणाक आयिल्ली, ना गजाली करूंक आयिल्ली, कोणाची पाड घालूंक आयिल्ली ना. एकठांय मागणें कोत्ताली. मागणें जायते पावटी आमी एकठांय मागणें कोत्ता, सांगाताक मागणें कोत्ता. तेन्ना कितें घडटा? ओचितूच झणझणीत वारे ह्या सारको स्वर्गावेलो एक आवाज आयकूंक आयलो. झणझणीत सारको, झणझणीत ते वारें, तो आवाज. मागीर या आवाजान ती असली ते आख्खे घर भरले. घरच बरोंक ना, आख्खें जेरुजालेम शार आल्लें आसलें आवाजान. जेन्ना वारें मारता ते एकूच कडेन उरना, उत्ता ना. तुफान आयलें, तेंगेर येयलें तिंगा काबार जाता ना. ते खंयची झाडां पाडां सगळीं घरां बिळां मोडून वयता. तसो आवाज आनी वारो सुटलो. कोणाचो तो? देवा पवित्र आत्म्याचो. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. आनी मागीर वर्स 3. आनी उज्याच्यो कश्यो जिबो तांकां दिश्टी पडल्यो. उज्याच्यो जिबो कश्यो तांकां दिश्टी पडल्यो. त्यो फाटल्यो आनी तांचेर एक एकल्याचेर बसल्यो. हालेलुया, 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 हालेलुया,
हालेलुया. हालेलुया. भावन भयणो, ही ती सोक्ती स्वर्गावेली. ही सोक्ती सिसांचे जिवीत काय नासले तांच्या जिवितान, काय नासले. पेद्रून जेजू कितें केलो 3 फावटी नेगार गेलो, नाकारलो. कोणाक भिवून? एक गोट अशें दादल्याक होय. लोकांक आनी थंय चेडूं थिंगोडे सान मारता आसतलें. आनी ताणें ताका म्हणलें, आरे तूं ताचे बरोबर आसूंक ना रे. तूं आनी कितें उलयता गो, हांव ताका. आनी आतां तो मरूंक तयार. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 आनी जेजू आपल्या शिसांक सांगता, हो आत्म्यान हांव तुमकां बदतलो. हें पयलें जेजून आपल्या शिसांक सांगलें. पळयात, ही भासावणी केली मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 11. मातेवाचें शुभवर्तमान 3रो आवेसूर वोडी 11. हांव जिवीत बदलपा खातीर तुमकां उदकान स्नान दिता खरें, पूण म्हजे फाटल्यान येता तो म्हजे वण बळवंत, आनी ताच्यो वाणू हातांत दवरूंक म्हाका फावो ना. तो जाल्यार पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान तुमकां स्नान दितलो. ही खबर जुवान सांगली. तो तुमकां पवित्र आत्म्यान आनी उज्यान स्नान दितलो. क्रिस्त जिवीत तर नोसरतले, क्रिस्त जिवीत तर फुलतले, क्रिस्त जिवीत तर वाडटले. जाल्यार आमकां कोणाची गरज? पवित्र आत्म्याची. हालेलुया. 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 बाबडो, आमी आयज पवित्र आत्म्याची भरती दोरसाक वाडूंक जाय. दोरसाक वाडूंक जाय. हें झाड पळय आसा, क्रिस्ती जिविताचें झाड, तें एक साक उदक घातल्या पुरो? एक साक झाडाक उदक घातल्या पुरो? एकूच फावटी माती घातल्या पुरो ना. दोरसाक हे झाडाक उदक घालूंक जाय. तें झाड वाडूंक जाय जाल्यार दोरसाक हें झाड शिंपोवंक जाय. म्हणून बाबणू, हे पवित्र आत्म्यान बोल्ल्या बगोर आमच्यांनी स्वर्गा राज्या भितर सरूंक जायना. आमी नव्यान जल्मूंक जाय. त्या कारण जेजू म्हणलें, Jesus said, born again. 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 Born again. जेजून एकटो निकोदेमस म्हूण जेजूशी आयलो आनी ताणें म्हणलें, हांव स्वर्गा राज्या भितर सरूंक, हांव फारिझेव, हांव सगळें जाणा, हांव स्वर्गा राज्या भितर सरूंक हांवें कितें करूंक जाय? पळयात, बायबल उक्तें करात. जॉन चॅप्टर 3 वर्स 3. जुवांचें शुभवर्तमान 3रो आवेसूर वोडी 3. हांवें स्वर्गा राज्यान भितर सरूंक हांवें कितें करूंक जाय? सगळें शिकलेलो, सगळें जाणार मनीस तो निकोदेमस जेजूक विचारता, स्वर्गा राज्यान भितर सरूंक हांवें कितें करूंक जाय? जेजून ताका प्रतिपाळ केलो, खरेंच खरें हांव तुका सांगता, नव्यान जल्मल्या बगोर कोणाच्यान देवाचें राज पळोवंक जायना. निकोदेमान ताका म्हणलें, म्हातारो जाल्लो मनीस कोण म्हूण जल्मतलो, कसो म्हूण जल्मतलो? पण जेजू सांगलें, तूं जर स्वर्गा राज्यान भितर सरूंक सोदताय जाल्यार तुवें नव्यान जल्मूंक जाय. कशें नव्यान आमी जल्मता? एक कुडीन आमी जल्मलीं. दुसरे आत्म्यान कशें आमी जल्मता? आमच्या पयलो संस्कार
पवित्र स्नान पवित्र स्नान बातिजमा वरवीं बाल्टिमा वरवीं बातिजमा वरवीं आमी कितें जाता नव्यान जल्मता हालेलुया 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 Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया बाबणो आमी जल्मल्या नव्यान जल्मल्या पुरो भुरगीं जल्मले भुरग्यांक एक पाट जेवण दिल्यार पुरो ना एक सा दूध दिल्यार पुरो ना बोगोर बोगोर भुरग्यांक दूध दिवंक जाय जेवण दिवंक जाय दोन दिसा कितें करूंक जाय न्हाणोवपाक जाय भुरगीं बरीं ना तेन्ना तोतरेगेर ते भशेन पवित्र आत्म्यान आमी वाडटलीं जाल्यार हे सगळ्यो वस्तू बायबल रीड करप मागण्यांत वांटो घेवप जाय जाणां अशीं केल्यात तांकां बातीम दिल्यात आनी तांकां सोडल्यात काय ते खंय पडल्या खबर ना ही भरती ही सक्ती तांकां आजून मेळ्ळी ना देखून मागीर आमच्या जिवितान कोण भितर सोदता देवचार देंवचार भितर सोदता देंवचार भितर सोदता पातोक भितर सोदता निराशीपण भितर सोदता तूं वेता ती सगळीं पावलां तुजी आडकोळी आनी आडकोळी आनी आडकोळी पिळा धांवन धांवन येता कित्याक तुवें हे पवित्र आत्म्याचें जिवीत आपणायलें ना आनी तें तुवें वाडयलें ना हालेलुया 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 आनी मागीर मनशाक ताण लागता देवीक जिविताची कसली ताण लागता देवीक जिविताची आनी ही ताण सोऱ्याच्यान पुरी करूंक जायना ही ताण सोऱ्याच्यान पुरी करूंक ही ताण पयशांच्यान पुरी करूंक ही ताण पातकाच्यान पुरी करूंक जायना पूण मनीस वेता ही ताण पडे आसा देवान म्हाका रुसला देवाचो आत्मो म्हजेर आसा आनी मनीस हे संवसाराच्या आत्म्या प्रमाणे ही ताण भागूंक वेता आनी मागीर मनीस जिवितान सांडटा पावणो जायते जाणांच्या आमच्या जिवितान अशें घडटा की बाबा ही ताण म्हाका लागल्या कसली आतां समज तुका ताण लागली उदकाची आनी तुका काडलें आनी एक नवें ड्रेस दिलें ताण भागतली ना ही ताण भागतली जाल्यार कितें करूंक जाय आसलें उदक पिवंक जाय उदकूच दिवंक जाय हालेलुया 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 भावणीनो अशें जिवितान घडटा तेन्ना तूं पातका फाटल्यान वेता कोणा फाटल्यान वेता कापड पातका फाटल्यान वेता की तुजी ही ताण भागोवंक पयलीं पुस्तक उक्तें करात जॉन चॅप्टर 4 जॉन चॅप्टर 4 जुवांचें शुभवर्तमान 4 हावेसूर हांगासूर एक जिवें उदाहरण मेळटा कशे भशेन पेज नंबर 1925 1925 हें पान उक्तें करात आपूण जुवांवा परस अदीक चड शीस कोता आनी तांकां स्नान दिता अशें फारीजवाचार काडणार पडला म्हूण जेजू गमोन आयले खरें म्हणल्यार जेजू आपुणूच ओके वील बिगीन हियर वर्स 5 शिकार नांवाच्या सामारेच्या एका नगरांत तो पावलो जॅकोबान आपल्या पुता जुजेक दिल्ल्या शेता लागीं तें नगर आसलें जॅकोबाची बाय थंय आसली आनी जेजू चलून चलून तकलोलो देखून बायच्या कांठार बसलो सुमार दनपार जालो सामेऱ्याची एक बायल उदक काडूंक थंय आयली जेजून तिका म्हणलें म्हाका इल्लें पिवंक दिवशी ओके पावणीनो शिकार नांवाच्या सामारेच्या एका नगरान कोण पावलो जेजू जेजू पावलो आनी थंयसर एक बांय आसली ही बांय कोणें कोणाक दिल्ली
जाकोबान आपल्या पुताक जुसेक दिल्ली. आनी ही बांय कोडे पावलो तेन्ना ताका बांयचे लागीं कोण मेळ्ळी? सामारितान बाय बायल मेळ्ळी. आनी बायल कितें काडूंक आयिल्ली? उदक काडूंक आयिल्ली. केन्ना आयिल्ली सर तुमकां? सकाळीं सांजे देंपारां? दनपारा आं दनपारा देंपारां. जाय पड हांव सांगता, ती बायल देंपारां कित्याक आयली? बाबड न्हू, चडशीं दिसाक 2 पावटी उदक काडूंक बांयचेर वेतालीं. कितली पावटी? 2 पावटी. केन्ना दिसता तुमकां? सकाळी आनीक सांजे. म्हणटरी सकाळीं उदक हाडटालीं आनी दीसभर तें उदक वारोयतालें, उजार कोत्तालीं. आनी तें उदक सांजेर काबार जाल्या उपरांत रातचें आनी उदक जाय जाल्यार पोतून केन्ना वेतालीं? सांजे वेतालीं, रातचें जाय जाल्यार. पूण कोणूच चुकोन देंपारां वचनासलो. कित्याक वचनासलो? कोणी वत लागतालें जायत, कोणी वावराक वेतालीं जायत, वेळ गोळी मेळनासलो जायत. पूण ही बायल, सामारितान बायल देंपारां येयली. कित्याक देंपारां आयली ती? कांय कारणां आसा. पयलें कारण म्हणल्यार ही बायल एक सुरी जियेताली. कशी जियेताली? एक सुरी जियेताली. खंयचो घराबाय एक सुरो जियेता, कोणूय भाव भयणी एक सुरी जियेतात, केन्ना जिवितान घडलेलें आसता. एक सुरो जियेता म्हळ्यार तुजें जिवीत देवासुल्लें पयस व्हरता. एक सुरो जियेता जिवितान कितें तरी वायट घडलां आनी तें तुका एक सुरो कोत्ता. हालेलुया, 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 हालेलुया. दुसरें, तुका एक सुरो करपाक केन्ना केन्ना तुजें पातोक आसता. कोण आसता? पातोक. तुजें पातोक आसता, तुज्या कुटुंबाचें पातोक आसता. आनी हें पातोक तुका एक सुरो कोत्ता. बट हे बायलेच्या जिवितान पातोक आसलें. कितें आसलें? पातोक आसलें. आनी हें पातोक दुसऱ्या बायलां मदें मिक्स जावंक तिका दिनासलें. दुसऱ्या बायलां मदें मिक्स जावंक दिनासलें. देखून ही बायल सकाळीं येना उदक व्हरूंक, न्हय म्हूण सांजे येना. कित्याक सकाळीं आनी सांजे सगळ्यो बायलो उदकाक वेताल्यो. कितें पातोक आसलें तिच्या जिवितान? तिच्या जिवितान तान आसली देवाच्या मोगाची. कोणाच्या मोगाची? देवाच्या मोगाक तिचो आत्मो ताणेल्लो. आनी ही बावडी विसरली, म्हाका तान लागल्या कोणाच्या मोगाची? देवाच्या मोगाची. हालेलुया, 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 हालेलुया. पण म्हाका तो तान लागल्या देवाच्या मोगाची. फक्त देवाचो मुगूस ही तान बागूंक शकता. संवसाराचो मोग, पयशांचो मोग, कुडीचो मोग ही तान बागोवंक जायना. ही तिका दिसलें हांव जे मोगाक आशिल्ल्या तो मोग म्हाका ही कुडीची आस दितली. देखून ती दुसऱ्या दादल्या फाटल्यान जियेताली. मुखार वचात. ताचे शीश जेवणाक कितेंय घेवंक पूण नगरांत गेल्ले. सामेरेचे बायलेन ताका म्हणलें, तूं जुदेव आनी हांव सामारेकार, तर कसो म्हूण तूं म्हजे कडेन पिवंक मागताय? खरें म्हणल्यार जुदेव लोक आनी सामारेकार लोक एकामेकाची आयदनां वापरिनात. हे बाय ते उदक, ते आयदनांतलें उदक जुदेव पियनासले. जुदेव लोकांक आनी जुदेव लोकांक आनी सामारितांक तांकां
पडो नासले जुदे लोक तांकां अशें चिंताले हो जळोव ही थर्ड क्लास ही एमकोणांतली मनशां ती स्वर्गार वचपाची न्हय अशी तांकां ल्हान तांकां किकोत कोत्ताले तांकां काळुकान दवरताले कोण दवरताले जुदेव लोक आनी तांच्या आयदनांतले तांची सावळी लेकून पडलोली जुदेवांक नाका आसली आनी ताच्या आयदनांतले उदक पियेतले प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया. मागीर मुखार कंटिन्यू करुया देवाचे देणे कसले ते तुका तर गमलोले आनी म्हाका इल्ले पिवन दिवशी अशें तुका म्हणटा तो कोण तो तूं जाणत आसली जाल्यार तूंच ताचे कडेन मागतली आसली. हा जेजू कोण तो जाणा आसलो जाल्यार तूं ताचेच लागीं कितें मागता आसली उदक मागता आसली आनी मागीर मुखार या आमी आनी ते म्हळ्यार विल गो टू नंबर 13 जेजून तिका म्हणले हे उदक पियेता तांकां सगल्यांक पोतून ताल लागतली. हे उदक पियेता तांकां सदांच तान लागतली उदक हे संवसारचें उदक कुडीची आस ही तान लागत आसता पूण देव दिता तें उदक पियेचें जाल्यार तुका तान पातकाची तान लागची ना हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हांव एकूच बॉटली पियेतलो ना एक बॉटली न्हू आख्खें जिवीत पिवोन तुवें ओगडायलें सोऱ्यान तुजी तान भागोना काळोखान रावून तुजी तान भागोना मागीर पूण हांव दी ते उदक पी ती तांकां कधीच ताण पूण हांव दिता तें उदक पिवून कोणाक तें तुमकां केदीच तान लागची ना. मागीर हांव तुमकां दिन ते उदकाची तांचे भितर एक जोर जातली आनी ती तांकां सासणीक जिवीत जावतली. व्हांवतली सूर कुरपेची सूर मागीर बायलेन ताका म्हणलें सायबा तें उदक म्हाका दी अशी म्हाका आनीक तांक लागची ना आनी उदक काडूंक हांगा येवंकूय पडचें ना. जेजून तिका म्हणलें वच तुज्या घोवाक आपोवन हाड आनी हांगा ये. हा तुजे घोवाक कापून हाड तुका कसली तान लागल्या दुसऱ्या दादल्यांची तान लागल्या पूण तुजी तान दादल्यांची न्हय पातकाची न्हय तुजी तान देवाच्या मोगान आमी देवाची काकुतीन ती तान बागूंक शकतली. मागीर ती बायल कितें म्हणटा बायलेन जाप दिली म्हाका घोव ना. म्हाका घोव ना मागीर जेजून तिका पतून म्हणलें म्हाका घोव ना हें तुवें सारकें सांगलें कित्याक तूं कापांत आसले आनी तुज्या सांगाता आतां आसा तोय तुजो घोव न्हय. हा आतां 5 घोव तुका आसले आनी आतां आसा तो कितलो 6. पूण बाबा न्हू मनशाची तान भूक फक्त दिवस बागूंक शकता. कंटिन्यू हें तुवें सारकें सांगलें. बायलेन ताका म्हणलें सायबा तूं प्रवादी म्हूण म्हाका कळ्ळें. आमच्या पुर्वजांनी ह्या दोंगरा देवाक बोजलो पूण तुमी ताका जेरुजालेमांतूच बोजूंक जाय म्हूण सांगतात. जेजून तिका म्हणलें म्हजें आयक बाय तुमी ह्या दोंगरार जावं वो जेरुजालेम जावं बाबाक बोसची नात असलो वेळ येवचो जालो. तुमी वळखोना ताका बोसतात आनी जाल्यार वळखोत हांव ताका बोसता कित्याक तारण जुदेव लोकां तावन येता. पूण असलो वेळ येता खरेंच म्हणल्यार हो वेळ पावलो की खरें बोसपी आत्म्यान आनी स्वतान बापाची भक्ती करतले. कित्याक म्हणल्यार असलेच बोसपी बाप दवरता देव आत्मो आनी ताच्या बोसप्यान ताका आत्म्यान आनी स्वतान बोजूंक जाय. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. पण ही बायलेची जायती वस्तू आनी प्रश्नाक जेजून जबाब दिलो. पयलें जुदेवांक आनी जुदेवांक आनी सामार्थिकांक पडो नासलीं तिजे लागीं तो उलयलो संबंद घडटा.
देवाचो आत्मो मनशाक देवाशी व्हरता आनी देवासुवें संबंद घडटा. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. देवाचो आत्मो मनशाक नवें जिवीत दिता. ही बायलेक नवें जिवीत दिलें. हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया. तांकां दिसतालें आमी फक्त जेरुसलेम देवाक बुजूंक वचचें. देव सगळे कडेन आसा. देव म्हळ्यार नेबेल आत्मो. ताका बुजप्यांनी आत्म्यान आनी स्वतान बुजूंक जाय. हालेलुया, हालेलुया. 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 बाबणो तिचे भितर जोर व्हांवता. कसली? देवाच्या पवित्र आत्म्याची, मोगाची, शांतीची, कुशालकायेची. आयज ही जोर आमच्या जिवितान, आमच्या घरान, आमच्या पवित्र सभेन दर एक दिसाक व्हांवची गरज आसा. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया. हालेलुया, हालेलुया. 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 तुझ्या आनी म्हज्या जिवितान तूं तरी आत्म्यान भरून देवाक बुजूंक सोदताय. मागोत राव. कितें मागोत राव? पवित्र, पवित्र आत्मो. पवित्र, आत्मो. व्हडल्यान पवित्र आत्मो. आत्मो. आत्मा. पवित्र पवित्र आत्मो. आत्मा. ही व्हडली ग्रेस काय. उक्तें करा लूक चॅप्टर 11 वर्स 9. लुकाचे शुभवर्तमान 11वा आवेसूर ओळी 9 ते 13. दूर साक उठल्या उपरांत भोंवतना चलतना पवित्र आत्मो माग. पवित्र आत्मो माग. 11th chapter 9 to 13. तशेंच हांव तुमकां सांगता. Page number, just a minute. Page number 1884. तशेंच हांव तुमकां सांगता. सगळीं बरोबर म्हणया. तशेंच तशेंच हांव हांव तुमकां तुमकां सांगता. सांगता. मागात मागात आनी आनी देव देव तुमकां तुमकां दितलो. दितलो. मागात मागात आनी आनी देव तुमकां देव तुमकां दितलो. दितलो. सोदात सोदात आनी आनी तुमकां तुमकां मेळटलें. मेळटलें. सोदात सोदात आनी आनी तुमकां तुमकां मेळटलें. मेळटलें. दारार मारात दारार मारात आनी आनी तें तुमकां तें तुमकां उगडटलें. उगडटलें. दारार मारात दारार मारात आनी आनी तें तुमकां तें तुमकां उगडटलें. उगडटलें. कित्याक कित्याक मागतात तीं घेतात. येतात. सोदतात तांकां वता तांकां मेळटा. मेळटा. दारार मारता दारार वता तांकां तांकां तें तें उगडटलें. उगडटलें. मासली मागीर जाल्यार मागणी म्हणटलें. आपल्या आपल्या पुताक पुताक मासलीचे सुवातेर मासलेचे स्वामी एक स्वरूप एक स्वरूप दीत दीत तसलो तसलो तुमचे मदें मध्ये तुमचे कोण बापूय आसत कोण बाबू आसता. हो हो तांती मागीर जाल्यार शांती मागीर जाल्यार बापूय ताका हवी ताका विंचू काडून विचून काडून दीत दीत तुमी तुम्ही वायटोवी मंडवीन जावूनय जाऊ नये. तुमच्या भुरग्यांक तुमच्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू बरे वस्तू दिवंक दिवंक तुमी तुम्ही जाणत जाल्यार जाणा जाल्यार त्या वोन जाऊन कितलो कितलो ओदीक अधिक तुमचो तुमचा सर्गीचो बाप सुरगीचा बाप आपणा लागीं मागतल्यांक पवित्र आत्मो दिवचो ना. दिवसाना आपल्या लागीं आपल्या लागीं मागतल्यांक मागल्या पवित्र आत्मो आत्मा दिवचो ना. दिवसाना बाबणो पगोर पवित्र आत्म्यावलो माग. थोडे स्पीड आमचे दोळे बंद करूया. अखबार मारी हे पवित्र आत्म्यान बोलली. देवाचो संदेश का मेळ्ळो तेच कडेन ती पवित्र आत्म्यान बोलली. अनेक पावटी ती मागणी करता.
आपोसना सांगाताक मागणें करता आयज हे पवित्र आत्म्यान आमकां भरतून या हे पवित्र आत्म्याची सुक्तीन आमकां भरतून या पवित्र आत्म्याची घोटायेन आमकां भरतून या मागात पवित्र आत्मा मागात निराशेपणान कुशालकाय काळोखान उजवाड अस्कोतांक बोड ह्या वेळार दर एका देशा खातीर मागुया देवय तुजो पवित्र आत्मो जायते मनीस देवाच्या वावराचेर आड आसात तांचेर स्वताचो आत्मो देवय देव म्हणल्यार आत्मो आत्म्यान आनी स्वतान ताका बुजोवंक आमकां शिकय ह्या वेळार पिडेवन्नाचेर जो आत्मा उदय दोनिया मनाची कुडीची आत्म्याची पिडा सोंसल्या ह्या वेळार ऑपरेशन चालू आसा ते ऑपरेशनात तूं साकार करतो जी भुरगीं जे पिडेक सांपडून स्वास घेवंक कोसळटात तांचेच स्वास घाल मागता वेळार तुजेच खातीर माग तुज्या कुटुंबा खातीर माग सर्गीच्या पवित्र सर्गीच्या देण्याची पवित्र आत्म्याची सक्तीची बोळाची सक्ती वतय दोनी आनी सगळी मागणी एकठांय करून जेजून शिकयलें मागणें भावातान उच्चार म्हणया आमचे बापा तुजें नांव पवित्र जावं तुझ्या खराय संपयो तुझी कशी स्वर्गात जाता तशी संवसारात जावं आमचो दिसवटो आज आमकां दी आनी आमी आमची सुदाऱ्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां दायणेक पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवाड मोगाळ माई तुज्या पुतां खातीर तुज्या दुवां खातीर विनंती कर माईक नमान कर म्हणया नमान मरे कुर्बेन भरले सूर सोर फिरेंसा उसरे मरे दुसरो आनी सुदरो बापू जेजू भगेन माये देवाची माये आमा पबेन खातीर विनंती कर आतां आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन आनी वेळा दुनियेचो आशिर्वाद आमचेर आमच्या कुटुंबाचेर हे भशेन शालोम कृपा ह्या चॅनला वरवीं आमचे बरोबर मागणें करतल्यांचेर परदेसान आसल्यांचेर बोटीचे वावर करतल्यांचेर हे वेळार मागुया